काँग्रेसीन मोपा आड आवाज काडपाक सुरू केला। मोपा गोंयाक आनी गुंतवणूकदारांकय परवडचो ना। दाबोळी फुडली 20 वर्सां तरी गोंयच्या हवाई येरादारीक माथ्यावयल्यान पुरो। मोपा केल्यार दाबोळी बंद पडटलो म्हण प्रदेशाध्यक्ष लुईझीन मिडियाकडे उलयलो। नौदळान उतर दिल्ले प्रमाण दाबोळीक जमीन दिल्यार मोपाचो गोंयचेर वेगळो भार घालपाची गरज पडची ना। मोपाचेर पयसो घालपी कंपनीक वसुलीक 20 वर्सां तरी वतली म्हण लुईझीनाचो आर्गुमेंट। मोपा विमानतळाची गोंयाक गरज ना म्हणून दक्षिणेंतल्या गटां बरोबर काँग्रेस सध्या जागृतीक लागल्या। नौदळान 2010 वर्सा दिल्ल्या उतरा प्रमाण 12.5 एकर अतिरिक्त जमीन दाबोळीक दिल्यार दाबोळेच्या तांकीचो प्रश्न सुट्टलो म्हणून लुईझीनान खंय रक्षामंत्र्यांक बरयला। We need additional facilities for parking and for additional this. That 12.5 acres land is given, then you can have a good facility, and that was committed by the Navy. And armed forces are known for their honor and for their commitment. So let them give this land back, and I am sure our brother, who is now happily the Defence Minister of India, will be able to do justice for Goa and Goans. दाबोळे आनीक 20 वर्सां गोंयचे वाडटे हवाई येरादारीचो भार पेलपाक शकता। मोपाचेर पयसो घालपी कंपनीक खंय फायद्या खातीर 20 वर्सां वाट पळोवची पडटली। That all the experts, whether it's ICAO or ADPI, have projected a traffic of just 7.3 million or 9.27 million up to 2035. That is for the next 22 years. The existing airport has got a capacity to handle 9.5 million. And as per the report, the maximum for another 22 years will be hardly 9.27 million. Now, if we presume that both the airports will come, then it is absolutely not feasible to run both the airports. मोपाक लागून गोंयकारांक काम धंदो मेळटलो म्हणटा ते आर्गुमेंटांत तथ्य ना म्हणून लुईझीन उलयला। प्रुडंटा खातीर महेश गाडी आनी देवेंद्र गांवकार। सरकार सांगता ते आयकूंक आपूण गोठ्यांतलो बैल न्हय, योग्य दिसता तेच करतलो म्हण बीजेपीचो आमदार विष्णू वाघ उलयला। अनुसूचित जमातीक हक्क मेळोवन दिवंक झगडटलो म्हण तो उटाच्या दशकपुर्ती सुवाळ्यात उलयलो। उटाच्या सभेत फुडल्या विधानसभा वेंचणुकेंत 12% आरक्षणा सयत कुळ कायदो दुरुस्ती आड तशेंच बाकीचे कांय थाराव घेतले। अनुसूचित समाजाक गृहीत धरचो न्हय म्हण फुडारी मेळाव्यात उलयले। आंदोलनाच्यो कोर्ट केशी फाटीं घेवच्यो म्हण उटा मागता। कुळ कायदो दुरुस्ती आड काँग्रेस, मगो आनी आतां बीजेपींतल्यानूय जाहीर आवाज येवंक लागला। विशय अनुसूचित जमातीची संघटना उटाचे फोंडेचे महामेळाव्यातूय फुडाऱ्यांनी काडलो। बीजेपीचो सांत आंद्रेचो आमदार विष्णू उलोवंक फाटीं रावलो ना। ताणें आपले पद्दतीन सरकाराक 4 उतरां सांगली। आमी जरी आमदार जाले तरी आमदार म्हणजे आमी खंयच्या तरी पक्षाच्या खोट्यांतले दावे घालून मारलेले बैल न्हू। आमी आमच्या लोकांचे प्रतिनिधी, जे लोकांनी आमकां वेंचून दिला त्या लोकांचे आमी प्रतिनिधी। आज उटाचो 10वो वर्धापन दिन साजरो करत आसतना माझ्या पोटांतल्यान आनी माझ्या आत्म्यांतल्यान हे मागणी आसा। 66,000 वर्सां पयलीं जेणी गोंय वसयले त्या कुळाचो एक मनीस गोंयच्या शिवासनाचेर मुख्यमंत्री म्हणून बसलेलो हातूंत पळोवपाक आमी इतलेंच मागता। आयतारा फोंड्या उटाचो दशकपुर्ती सुवाळो जालो। उटान कुळ कायद्यांतली दुरुस्ती शेतकारांक मारक म्हूण ती बेगोबेग रद्द करची, विधानसभेचे वेंचणुकेंत 12% आरक्षण मागलां। त्या शिवाय उटाच्या बाळीच्या आंदोलना वेळार घाल्ल्यो केशी निस्तारपाचेर तश्योच बाकीच्यो मागण्यो उटान वयर काडल्यो। सरकारान अनुसूचित जमातीक गृहीत धरचे न्ही म्हूण गोविंद गावडे उलयलो। दशकपुर्ती सुवाळ्याक उटाच्या बाळी आंदोलनांत मरण आयिल्ल्या मंगेश गांवकार आनी दिलीप वेळीपाक आर्गां ओंपलीं। बलिदान आनी दशकपुर्ती म्हूण 2 स्मरणिकांचे सुवाळ्याक विमोचन जालें। प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू। कुळ कायद्याच्या दुरुस्ती आड काँग्रेस आनी मगो पक्षान सध्या सरकारा आड धोरण घेतला। काँग्रेस आनी कुळा खातीर वावुरपी गटांनी वेगवेगळ्या वाठारांनी बसका घेवंक सुरवात केल्या। हो विशय घेवन आदलो मुख्यमंत्री रवी नायकय सक्रिय जाला। रवीच्या गोवा सेनेन माया बसका घेतली। पेडणेच्या नागरीक समितीन आयतारा पोरसकड्या बसका घेतली। कुळाच्या नांवार जमनी करपाक आदार करपाची तयारी नागरीक दाखयता। मगोंतल्यानय दुरुस्ती आड आवाज येवंक लागला। मयात रवी नायकाच्या फुडारपणाखाला गोवा सेनेन कुळ कायद्यातल्या दुरुस्तेचेर जागृती सभा घेतली। कुळ कायद्यातले दुरुस्तीन कुळाक काबार जातली म्हूण रवी उलयलो।
तुमगेले प्रश्न सुटला तुमगेले म्हणटा तुम्ही कोण म्हणटा तुमगेले प्रश्न सुटला आणि मायेकर कशी नाचयता मायेकर तुम्ही एक नाजूक प्रश्न आसा लक्षात धरा तुमगे राजकीय फुडारी कोणूच काम नाही करपाचें ना आणि तुम्ही राजकीय एका झगडटा आता हांव तुमचे बद्दल कितें आसा हो हांगयलो हो काँग्रेसचो हो एमपीचो हो आनी कोणाक पार्टी हो ते तकले घेवन येता तुमी हे सुटपाची विचार करा तुम्ही सगळे एक जाय एकमेकाचे पाय मोडनाका झगड नाका राजकारणाचे आमी येना आमी तेजे पोट भरना कुळ कायद्यातली दुरुस्ती रद्द करची म्हूण पेडणे तालुको नागरीक समितीन मागला. समितीची पोरसकड्या बसका जाली. कुळांक केशींनी आदार करपाची तयारी समितीन दाखयल्या. कुळ कायद्यातली दुरुस्ती सरकाराचो घटक पक्ष मोगोकूय मान्य ना. प्रुडंटा खातीर उदय परब आनी विवेक प्रभू. घेऊया एक विराम.